मुखेल वळ सर्वेस्परान फोर्मायले तितले आमी पाळटले हांव नियालाक आदार आमी जायते पावट अशे म्हणटलेले आयकलां. एक दुस्मान आपल्या दुस्मानाचो दुखय नासतना कांटो काडटा म्हणल्यार तो चिंता आपूण आपल्या दुस्मानाचो कसो राग काडचो, ताका कशे त्रास करचे, हे सगळे कशे करचे आनी कशे भाशेन करचे, दुस्मानाक कळचे न्हय हो सगळो प्रयत्न तो करता. जेजून आमकां जायत्यो आज्ञा दिल्यात आनी व्हडल्यांतल्या व्हडली आज्ञा जेजून दिल्या ती एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें जेजून केला तसो. पूण आमी कितली जाणां सर्वेस्परान फोर्मायला ते पाळटात? आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू गोव आनी नेर ह्या वापाऱ्याचें उदाहरण दिवन आमकां मोग आनी दुस्मान विशीं शिकोवन दिता. दोनी आपल्या शेतांत गोव रोवच्या खातीर बरें बीं वोंपता, पूण दुस्मान ह्या बऱ्या बियां मदें नेर वोंपून वेता. नेर हे विकारी झाड जे ल्हान आसतना गोवा सारकें दिसता, पूण जशें वाडत वेता तेन्ना नेर आनी गोवा मदें अंतर सारकी वळूंक मेळटा. ज्या परी काळजांत दुसऱ्या सवे दुस्मानकाय वाडत वेता तेन्ना ही दुस्मानकाय आमच्या मुखामळाचेर दिसून येता आनी मोग उणो जायत वेता. तर आमी जेजूची आज्ञा पाळून सदांच माये मोगान आनी एकवटान रावंक पावतल्यांव आनी गोवा भाशेन बरें भी शिंपडावंक आदाराची जातल्यांव. म्हजो थाराव सर्वेस्पराची आज्ञा म्हज्या जिवितांत पाळूंक आनी दुस्मानाचो मोग करूंक वावुरतली.